पेडणे वाठारांत उदकाचो व्हडलो प्रश्न उप्रासला देखून भौशीक बांदकाम खात्याचो मंत्री निलेश काब्रालान पेडण्या वाठारांतलो उदकाचो प्रश्न बेगोबेग सुटावो करपाची मागणी थळावो आमदार प्रवीण आर्लेकार हांणी केली. शुक्रारा 15 MLD उदकाच्या प्रकल्पाची पळोवणी केल्या उपरांत तो उलयतालो. प्लांटर आसा. आयज आमच्या पेडण्यान उदकाचे खुबशे प्रॉब्लम आतां स्टार्ट जाल्ले आसा, कित्याक हेज्या पयलीं जाताले पण आतां डबलान जावंक लागल्या. तेका लागून म्हाजो व्हडल्यान व्हडलो रिक्वेस्ट आहा PWD minister तेका, तेणी खंय तरी ही पेडण्याक लागून खंय तरी एक इंट्रस्ट दिवचो चड जाता तितलो, कित्याक आयज आमच्या पेडण्यान खुबशे प्रकल्प जाल्या. ते लोकांचे तकलेन हें जावंक जायना, येवंक जायना कितें हें उदक सगळें डायवर्ट जाता ते सायडीन, जाल्यार लोकांक दिसतलें तांकां उदक कमी जालें जाल्यार हें सगळें डायवर्ट जाता उदक अशें दिसतलें. तेका लागून जाता तितले बेगीन मिनिस्टरान हांगासर PWD मिनिस्टरान निलेश काब्रालान हेणी हांगासर जाता तितली फास्ट एक्शन घेवंक जाय, कित्याक आयज 15 MLD हांगासर ऑलरेडी प्लांट जाल्लो आसा आनी ते म्हणटात कितें 2 म्हयने, पूण म्हाका दिसना ते 2 म्हयन्यान, ताका ना म्हटल्यार एटलिस्ट 4-5 म्हयने तरी अशेंच वयतले. ताका लागून आमी त्या प्लांटाक लागून रावया नाका, जाता तितले बेगीन आमी दुसरो कितें तरी प्रोविजन लोकांक पावता पयऱ्यान तरी उदक मेळटा एटलिस्ट 3 वरां अशें तरी ते करून दिवचें, म्हाजो इतलो रिक्वेस्ट आहा. तसोच म्हाजो रिक्वेस्ट आहा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक, तेणी पेडण्याक लागून खंय तरी उदकाक लागून हें जाता तितलें, कित्याक म्हाका रात दीस लोकांचे फोन येतात आनी लोक आमच्या दारार येतात, प्लस आमच्या ऑफिसान येतात, अशे कितलेशेच लोक येतात. तेका लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदता जाता तितले बेगीन हे प्रॉब्लम सॉल्व करून दिवचे.